फोर व्हिलर वचप खूप कठीण, टू व्हिलर कशी सर्कस करून व्हरप जाता। तालुक्याच्या वावुर्ला हो गांव आनी ह्या गांवा वयर जवळ 2500 घरां आसात आनी हांगच्यान गाडी वचपाची वेवस्था करची, कारण जेन्ना लोक बरना जातात तेन्ना लोकांक सकयल गांवां हाडपा खातीर रोडाची खूब गरज आसा आनी ताका लागून लोकांनी डिमांड केल्लो आनी ताजे प्रमाणे सरकारान हो रोड करपाक सुरू केलो। आनी जेन्ना हो रोड फुल्ल एक दोंगर कोसळून लेवल केलो आनी जेन्ना पावस आयलो त्या पावसान दोंगर आनी सगळीं झाडां कोसळिल्ल्यान हो वयर वचपाचो रोड जो आसा तो रोड ब्लॉक जाला आनी कशी टू व्हिलर वता। पूण आयज जर कोणी बरें ना जायत जाल्यार ताका टू व्हिलरार हाडप खूब कठीण, ताका लागून गाडी हाडपाची वेवस्था जावपाक जाय अशें थळावे लोक मागतात। त्याच बरोबर डिजास्टर डिपार्टमेंट आसा, जे बाकीचे डिपार्टमेंट आसा, कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा, ताणें हांगा येवन ताबडतोब लक्ष घालपाची गरज आशिल्ली, कारण हांगा पावस पडिल्ल्यान रस्तो व्हांवन गेला आनी व्हडले व्हडले गटाराचे स्वरूप आयिल्ल्यान फोर व्हिलर वचप खूब कठीण, टू व्हिलर कशी सर्कस करून व्हरप जाता। त्याच बरोबर काही कडेन फातर येवन रस्त्यार पडिल्ले आसा, व्हडले व्हडले फातर झाडां येवन पडिल्ले आसात आनी ताका लागून मोठो प्रॉब्लेम जाल्ल्यान फक्त मोटरसायकल सुट्टा। काही गांवच्या लोकांनी वाट रुंद करपाचो प्रयत्न केलो, पूण हांगच्यान खंयचेच वस्त वचना, JCB वचना जावं बाकीचेच काय वचना, काडटले तरी कशें अशें म्हूण लोकांक मोठो प्रश्न पडला। त्याच बरोबर लोक डिमांड करतात कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन की जाता तितले बेगीन हांगा येवचें आनी जी पळय हांगा गटाराचें स्वरूप आयलां ती फातर माती तरी घालची आनी लोकांक राहत दिवची, कारण कोणी बरें ना जायत किंवा आनी कसल्या जर कामाक लोकांक मोठो प्रॉब्लेम जाता, ताका लागून पब्लिकेन हो डिमांड केल्लो आसा। इन गोवा खातीर विशांत रघुगांवकर, काणकोण।